सगळ्यान पयलीं संकेत भंडारी आणि गौतम भंडारी हांकां एक धन्यवाद म्हणटा, कारण तुमी जे पार्टी अशें म्हणून न्हू, कित्याक हांव खंयचेच पार्टेक सपोर्ट करना, जे कोण बरें काम करता हें दाखोवपाचें काम करता. कारण तुमी जे आयज जे जाग्यार एक्सिडंट जाल्लो एक भुरग्याक थंय मरण येयल्लें, त्या जाग्यार तुमी बुश कटींग करून 2 लेबर लावन आयज तुमी जे एफर्ट्स घेतलेले आहा तेजे खातीर हांव तुमकां धन्यवाद म्हणटा. कारण तुमी जेन्ना निवळ केलें म्हणूनच आयज खंय तरी लोकांक जी वाट आसा ही क्लियर निवळ येवपाक मेळटा, गाडी येता ती दिश्टी तरी पडटा. धड जी आसा ही धड केन्ना कट करता तें ऑथॉरिटी पळयतली, पूण तुमी जें काम केलां तेज्या बद्दल धन्यवाद म्हणटा सगळे लोकांचे वतीन. नमस्कार. आयज एक विशय असो हाडलेलो आसा सावड्ड्या पंचायत एरियेचो, आनी सावड्ड्या पंचायत कशी ओपोजिशन पार्टेक मुखार काडून कशें तांकां काम करपाक लायता आनी कशा पद्दतीन तांकां हायलायट जावपाक सपोर्ट करता हें आयज हांव तुमचे मुखार घेवन येयल्लो आसा. फाटीं तुमी जाणाच आसतले की गांधीनगर हांगसर सावड्ड्या पंचायत एरियेक एक मोठो एक्सिडंट जावन एक भुरग्याक मरण येयल्लें, आनी तें मरण येयल्लें त्या जाग्यार एक धोकादायक वळण आसा आनी धड आसले कारणान आनी थंय झाडांय आसा. ह्या झाडां खातीर थंय कितलेशेच एक्सिडंट जाला. ती धड हेच्यान कळना की फुडल्यान गाडी येता ती सुद्दां थंय दिश्टी पडना, ह्या कारणान थंय एक्सिडंट जाता. सो विशय असो आसा की आयज 9 दीस जाल्ले आसा हो एक्सिडंट जावन. कितलेशेच न्यूज मिडियांनी हो न्यूज कवर केल्लो. काँग्रेस पार्टीचे गौतम भंडारी आनी संकेत भंडारीन सुद्दां येवन थंय आपलें उलोवप केल्लें, आनी तेणी अशें सांगलेलें की ऑथॉरिटी जर आयकना, हें काम जरी करिना, झाडां मारिना जावं ती धड जी आसा ती उडयना, जाल्यार ते खंय तरी येवन आपल्या पिकासांनी खोरें घेवन ते उडयतले अशें तेंच्यांनी एक शिटकावणी दिल्ली. 8 दिसांचो तेणी टायम दिल्लो, पूण आयज जावन आसा 9वो दीस. काल आमी एक हेजेर पळयलें की एक रिपोर्टरान पंचायतीन वचून जेन्ना पंचायत मेंबरांक क्वेश्चन केलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की तेंच्यांनी मिटींग घेतली. मिटींग घेवन कोण कोण ऑथॉरिटीन तेंच्यांनी खंय लेटर केली. तेजे उपरांत एक मेंबरान अशेंय सांगलेलें आसा की जे लोक जे भायर बोवाळ करतात ते खंय स्टंट करपा खातीर बोवाळ करता अशेंय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. पूण आयज क्वेश्चन फक्त इतलोच आसा की पंचायती कडल्यान 2 लेबर घेवन हेंच्यांनी जेन्ना 8 दिसांचो टायम दिल्लो तेन्ना पंचायतीन कित्याक तेजे पयलीं काम करूं ना, हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी खूब डेंजर वलत आसलें तें. आतां तरी तेंच्यांनी निवळ केलां. आयज जे काँग्रेस पार्टीचे जे लोक आसा, गौतम भंडारी आनी संकेत भंडारी जो आसा, तेंच्यांनी 2 लेबर हाडून तें निवळ केल्लें आसा. अशेंच जर पंचायतीन केल्लें जाल्यार आयज तेंची पाळी येयनासलेली. म्हणजे पंचायत खंय तरी ऑपोजिशनाक मुखार काडपाक आनी तांकां हायलायट करपाक एक मोठो पैकी सपोर्ट करता अशें दिसून येता. सो सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार इतलोच की पंचायती कडेन जर फंड ना, लेबर जर 2 आपूण धाडून तात्काळ मेळपाक जाय तें, कित्याक हें वल्त जें आसा एकदम डेंजर आसा. आनी जेन्ना एक्सिडंट जावन जे जाग्यार कितें घडटा तेन्ना दुसरे जेन्ना लोक गाडयो चलयता तांकां थंय भिवन चलोवचें पडटा, कित्याक त्या जाग्यार अशें घडलेलें आसा म्हणून. आनी भिवनूच सुद्दां एक्सिडंट जावपाक शकता. म्हणून पंचायतीन एक स्टेप असो घेवपाक जाय आसलो की 2 लेबर खंयचे अरेंज करून तांकां पेमेंट दिसाचो दिवन तें खंय तरी झाड तरी कट करपाक जाय आसलें, पूण तेंच्यांनी केलें ना. तरी आसतना तेंचे कडेन समज लेबर ना जाल्यार हांव एक तांकां सजेशन दिवपाक सोदतां, कित्याक तुमी जे लेबर ना आनी पयशेय ना जाल्यार सुद्दां पंचायती कडेन, जाल्यार एक सजेशन म्हाजें, तुमी जे प्रोविजनल NOC दिवन वॉर्ड नंबर 1 भितर कितलेशेच प्लांटाक तुमी
क्रशर प्लांट जे खडी क्रशरांक तुमी जे NOC दिल्ली ते प्लांट रेडी जावन थंय चलपाक लागले फक्त 6 म्हयन्याचे प्रोविजनल NOCचेर. थोड्यांनी NOC घेतल्यो ना अशें आयकूं येता. पूण त्या प्लांटाक जर तुमी वचोन सांगलें आमकां 1-2 लेबर दियात तर 2 जाग्यार 10 लेबर दितले कित्याक पंचायतीन सांगलें म्हणून. ते काय ना म्हणचे नासलेले. पंचायतीन आपलो रोल फक्त तांकां रिक्वेस्ट करपाचो आसलो. 2 प्लांट थंय कायदेशीर आसा. बाकीचे पेटे काडलेल्या भशेन प्लांट थंय रेडी जाल्ले आसा आनी तांकां आशिर्वाद दिवपी कोण हें जग जाहीर आसा. हे लोकांक काबार करपाक धुल्ल खावपा लागून हे प्लांट जे आसा खावन मरा धुल्ल ह्या खातीर हे प्लांट आसात. हेंचे काय कोणा इन्कम ना, कोणा कांय काम ना, कोण थंय कामाकय ना. इतलें आसतना म्हागेलें एक हें आसलें सजेशन अशें की हे अशे प्लांटांनी जेन्ना सांगून जर लेबर तेच दिता आसलेले तेंचे फुड्यान सुद्दां रावपाक गरज नासली. बाबा हें काम करा आनी हें इतलें निवळ करा म्हणल्यार ते करता आसलेले. पूण हें खंय तरी पंचायतीक करपाक नाका. पंचायत सांगता आमी लेटर केली, हांगा लेटर केली, थंय लेटर केली. अशें हो एक्सिडंट जावचे पयलीं सुद्दां सकयल जेन्ना आंब्या कडेन पावसां अशे एक्सिडंट जाल्या कितले लोक पडल्या थंय. जो केबल घातलेलो ते केबला खातीर ट्रेंच पडोन तितून टायर घालून टू व्हिलर घेवन खूब लोक पडल्या. वॉर्ड नंबर 1चे भाव भयण पडोन तांकां मार लागलो. एक बायल पडली तिच्या धोपराक मार लागलो. कितलेशेच दीस बरी ना जाली. अशें गुड्डेमळा वयली एक बायल मनीस पडली. तिजो हात मोडलो. हाती खंय तरी हाडाक क्रॅक येवन ती आजुनूय बेल्ट घालून भोंवता. सो अशी परिस्थिती आतां कितले लोक पडले. थोड्यांक मार लागलो, थोड्यांक मार लागोना. थंय मात अशी जीव बी वचपाची कांय अशी घटना घडली ना पूण मार लागला लोकांक. अशे टायमार एक रिपोर्टर जेन्ना हांव वचोन थंय हायलायट करता, इश्यू हायलायट करता, लास्ट जेन्ना ती फोंडकुलां सगळीं पुरोवपाक येयलीं त्या दिसाक हांव थंय जेयनासतना सुद्दां तेंचे फुड्यान रावन दंपारचेर रावन थंय काम करून घेतलेलें आसा. हें जग जाहीर आसा. पूण होच जर स्टेप पंचायत घेताली जाल्यार आमकां कित्याक बोवाळ करपाक जाय. हे म्हणटा कोण तरी ऑपोजिशन पार्टी येवन समज बोवाळ केलो जाल्यार हे म्हणटा खंय तरी ते स्टंट करता. स्टंट करता जाल्यार तुमी रुलिंगान आसा जाल्यार तुमी तरी करा. आयज खंय तरी पळोवपाक गेल्यार आमचे आमदार जो आसा आमचे सावड्डे मतदारसंघाचो तेजें सुद्दां हें नांव पिड्ड्यार जाता. कित्याक अशी जेन्ना पंचायत जेन्ना लूज रावता तेन्ना आमदार जेन्ना इतली बरी कामां करता प्रत्येक जेन्ना तुमी वार्डान वयतले जावं खंयचे पंचायत एरिये वयतले आमदाराचें कितें ना कितें खंय ना खंय काम चलता हें दिसून येता. तो आमदार जाल्यार एक बरे पैकी काम करता. लोकां कडल्यान तेणें नांव मेळोवन घेतलेलें आसा आनी फाटलें जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना सुद्दां लोकांनी सामकी ताका मोठ्या प्रमाणान वोट दिली कारण तेजें काम पळोवन दिलें. जेन्ना अशी जेन्ना ह्यो पंचायती जेन्ना नांव पिड्ड्यार करपाक लागल्यो 2 लेबर दिवन जर ते निवळ केले जाल्यार आयज ऑपोजिशनाची पाळी थंय येनासलेली थंय निवळ करपाक. आयज हे ऑपोजिशनाक 100 लोकांनी पळयल्या त्या जाग्यार रावन 2 वरां तेंच्यांनी निवळ करपा खातीर जेन्ना अरे प्रत्येक मनीस आपलें नांव जावपा खातीर रावतलोच थंय. हें कांय मोटें न्हू. कित्याक आतां जर हेंच्यांनी जर काम केल्लें जाल्यार हेंची पाळी येयनासलेली. म्हणून हांव म्हणटा कितें ही पंचायत जी सावड्डेची आसा ही जाणून बुजून ऑपोजिशनाक चान्स दिता. तुमी काम करा, हायलायट जाया आनी मुखाल्ली तुमी वाटचला म्हण. कित्याक आमी आतां फुल्ल मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार ऑपोजिशन म्हणटा तें कोणूच ना. खंयच कोण ऑपोजिशन उलयना. उलोवपा आसल्यार सुद्दां कोणीय सुद्दां कितें एलिगेशन केलें सुद्दां जाल्यार तेंची ती साद्य जायना. कितलेशेच करपा सुद्दां ट्राय केली लोकांनी पूण जायना. कित्याक जो आमचो आमदार आसा सावड्ड्या मतदारसंघाचो आमदार आसा हो बरे पैकी काम करता. म्हणून म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा की तेणी अशा पंचायतींक एक शिटकावणी दिवपाची गरज आसा. जी जाता कामां जी तात्काळ करपाक शकता ती कामां पंचायतीन करून घेवचीं. कित्याक ऑपोजिशनाक चान्स दिवचो काय दिवपाचो ना हें पंचायतीन ठरोवपाक जाय. पयलीं लागता खंयी जर कितें जाता जाल्यार ती वाठारांतली पंचायत पयलीं लागता. सो आमी खरें उलयता, खरो रिपोर्ट दाखयता म्हणून थोड्यांच्या पोटान जळटा जावं आनी कितें जाता आमकां कांय फरक पडना. आमी कितें रियलिटी आसा ती दाखयता. कित्याक जें जग जाहीर आसा आयज कोणी थंय निवळ केलें आख्ख्या लोकांनी पळयल्लें आसा. सो सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार इतलोच की आमदारान सुद्दां ह्या अशा पंचायतींक एक शिटकावणी दिवपाक जाय. जाता तितलें स्पिडीर काम म्हणजे तुमी तें लांबोवपाक जायना. हो डेंजर जागो आसलो. ह्या डेंजर तर जाग्यार हें फास्ट काम जावपाक जाय आसलें. खंय तरी हे फाटीं रावले म्हणून ऑपोजिशनाक चान्स पडलो. सो तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो. हांव नंदेश सावंत देसाय रियलिटी न्यूज घेवन येतलो. खरें कितें आसा तेंच दाखयतलो.
पळय कशें आसा आमी एक 8 दिसाचो टायम दिवन पयलो मिडिया मार्फत सांगलें सरकाराक, पूण सरकार खंय तरी चड बिजी आसा कारणान आमचें स्टेप आमी घेवचें पडलें. आमी एटलीस्ट सांगलें खरें तिकास घेवन आमी ती दड उडयतली म्हणून, पूण ती सद्या दड हे पोजिशनान आसा की उडयले जाल्यार हो रस्तो ब्लॉक जातलो. ती चान्सीस ना ती कटींग करपाक. आमी आमचे जाता ते भशेन आमी लेबर घेवन आमी ते बुशीस आसा ते सगळे कटींग करून खंय तरी लोकांक सेफ सायड करून दवरल्या. खंय तरी तणाचेर जे बुशीस येयल्ले ते बुशीस कट करून लोकांक सेफ सायड केल्या. आनी म्हाका दिसता हे पंचायतीन आतां खंय तरी एटलिस्ट आमी एक व्हिडिओ करून आवाज केलो तरी म्हणून बुशीस कटींग कोण करपाचे तेवूय केलें ना. काल तुमी तांकां प्रश्न एक थोडो केलो, बारीक प्रश्न केलो, तेणी आन्सर व्हडली दिलें पूण तेजो रिजल्ट कांय ना पंचायतीचो. आनीक दुसरें म्हणल्यार वेगवेगळे आमगेले पंच मेंबरांनी काल एक स्टेटमेंट दिला की ही नॅशनल हायवे, तांकां सद्या ही स्ट्रेट हायवे काय नॅशनल हायवे तीच खबर ना. आनी ते मुखाल्ली प्रोसेस करतले कशें, आनी प्रोसेस केली म्हणटा तेणी. प्रोसेस केले जाल्यार तेजो रिजल्ट ना. तेजे कडेन पंचायती म्हाका मिशीन ना हे बुशीस निवळ करपाक हें विचारपाक जाय, तेजे कडेन लेबर ना. आतां आमी हें करी सर तेजे कडेन हें करी सर आमी तेजे कडेन लेबर ना, हें तांकां हांव विचारपाक सोदतां. तांकां पडोनूय गेलें ना. खंय तरी म्हाका दिसता हांकां एक्सपिरियन्स ना. एक्सपिरियन्स आसले ते खंय तरी न्हिदना आनी तांकांय तें काम करपाक दिना आनी पंचायत टोटली कोलॅप्स जाल्या. आनी तुमी पळोवपाक शकता पंचायती मुखारच जे बुशीस आसा ते बुशीस आसा तेंच्यान मारपाक जायना. हे आनी ते कितें मारतले असो प्रश्न पडटा. आयज आमी पयली तुमच्या प्रेसाच्या मार्फतान आमी एक हें केल्लें की आयज आमची पंचायत जी आसा ती इतली लेजी जाल्ली आसा आनी तांकां कितें तरी करपाक जाय. आमी म्हणलेलें की प्रेस घेतलो आनी आमी उलयलें म्हणून हेजो आउटकम कांय ना म्हणून हें कितें आयकतलें वयतलें. तेजे फाटल्यान प्रॅक्टिकल कितें गजाली करपाक जाय आनी आमकां जशी शक्य जाता ते पर्यंत आमी करतले. आयज आमी म्हणलेलें की हें उडयतले खणटले म्हणलेलें आनी हें क्लिनींग करतलें म्हणलेलें. पूण हो जो परिस्थिती पळयली जाल्यार हांगा ही जी आसा ती फक्त धड कशी आसा, तिका मातशी जर कितें लागलें न्हू ती एनी टायम ही कोसळपाची स्टेजीरूय आसा. तर पंचायतीन हेजेर पळोवंकूय नासतलें, हेजेर इन्स्पेक्शनूय करूं नासतलें. आयज आमी आमचें स्वताचें मिशीन हाडून आनी 2 लेबर हाडून हांवें पळय हे आतां तरी बुश क्लिनींग तरी केलां. आयज तुमी पळोवपाक शकता हांगसरल्यान जी आमचें पंचायत ज्युरिडिक्शन आसता जे गुड्डेमळ ते तिस्कार म्हणल्यार जी सदां सरपंचाची येवपाची वाट ही आनी सरपंचाकूय हें दिसना काय असो एक प्रश्न निर्माण जाता. कारण हांगसर हो स्टेट हायवे आनी ह्या स्टेट हायवेचेर बुश कटींग आजून केल्लें ना. हें इतले वाडलेलें आसा तितले अर्दो रस्तो ह्या बुश रस्त्यार पावल्या. अर्दे रस्त्याचेर गाडयांक वचपाक वाट कमी जाल्ली आसा. आयज पंचायत जी आसा ती पंचायत ह्या हेजेर बारीक कामाचेर लक्ष दिवपाक सामकी फेल जाल्ली आसा. तांकां तेंची मुखार जी हाडून सुद्दां ते करना. तेंचो म्हाका खबर आसा की तेणी कितें तरी प्रोसेस काल एक तेणी स्टेटमेंट केला की कसली तरी प्रोसेस केला, तेणी कोणाक लेटर केल्या. हांव म्हणटा ही इतली जायी सर तुमी खंय आसलेले लेटर करपाक. जेन्ना आमी ग्रामसभेक जेन्ना प्रश्न मांडटाले बाबा हे बुश कटींग जावपाक जाय, हो जो धड्या वयले आमची कटींग जावपाक जाय, जेन्ना तुमकां मेमोरेंडम जर लोकांनी दिलो तेन्ना तुमकां कांय पडलेलें ना, फरक पडलें ना. कोण मरपाक तुमी रावतात असो प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक जेन्ना तुमकां वारंवार हे अशें फर्स्ट टायम अकस्मात जावना, जेन्ना लोकांनी तुमकां इंटिमेट केलां, लोकांनी तुमकां सांगलां बाबा आमची जी डेंजरस जी टर्न्स आसा ते मातशे क्लियर करात, लोकांक सेफ पॅसेज दियात, जरी तुमी अजून पर्यंत ताका फॉरवर्ड केल्ली ना. आनी आयज तुमी फॉरवर्ड करता आनी एका फॉरवर्ड करून एका पास जावपाक कितलोसो टायम वयतलो. तेज्या मदीं तुमी कितें एक्शन घेतात, तेजे मदीं लोकांनी कितें करपाचें. अरे एटलिस्ट बुश कटींग तरी करा. हें तुमचें बेजीक काम, हेंय तुमी म्हणटा PWDचें काम. अरे म्हणल्यार तुमी सांगूंक सोदता कितें. हे हांव मागता इतलें सरकारा कडेन आतां तरी मातशे जागी जायात. फक्त ते कमिशन मेळटा तेच प्रोजेक्टा फाटल्यान धांवनाकात. हेय जे बारीक बारीक लोकांक जे इम्पॉर्टंट जे नेसेसरी आसात आनी जे लोकांच्या लायफा वांगडा सेफ्टी, लोकांच्या लायफ सेफ्टी खातीर जे विशय आसात ते तुमी मेन प्रायोरिटी बेजिसाचेर घेवपाक जाय. आनी हे जे मेन बेगींतल्या बेगीन हेजेर एक्शन जावपाक जाय. कारण हो जो रोड आसा एक टायमार हो मायनींग रोड, हांगा इतले ट्रक चलताले आनी ह्या रोडा वयल्यान जितलो मायनींग ट्रान्सपोर्ट जाला तितले हेजेर सरकारान कितलेशे जोडला. पूण आयज आमकां सावड्डेकारांक जावं आमच्या मायनींग डिपेंडंटांक कांय इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवना. आमचे हे आमी भुरगेपणांत आसलेले तशे रोड आसा, तशे
कांयच चेंजीस ना. म्हणल्यार हो पयसो व्हरोन खंय तरी दुसऱ्या हांगा घातला, जावं पणजे जावं हांगा थंय वर्सान वर्स जावं इफीच्या नांवार ना आनी कित्याच्या नांवार वर्सान वर्स थंय क्लिनींग जाता, खंय ब्युटिफिकेशन जाता. आनी आमकां जे लोकांक खरी गरज आसा तांकां आजून एक रस्तोय सारको जर सरकार दिवपाक शकना जाल्यार हो सरकार म्हणटा तो सामको फेल जाल्लो आसा. आयज लोकांक जर आपल्याक सुविधा प्रोवायड करपाक मागताय सरकारा कडेन आतांय उठात आनी ही जी मातशे जे सगळे होच एकूच टर्न ना, जावं हांगसरल्यान गुड्डेमोल ते सावड्डे तिस्क म्हणल्यार जे जे डेंजरस जे टर्न्स आसात, जे जे डेंजरस स्पॉट आसात ते तुमी सारके क्लियर करून PWD जावं खंयच्यानय तुमी करात, पूण बेगींतल्या बेगीन हे जावपाक जाय. हांव सांगूंक सोदता की ती धड निवळ करपा न्हू, ती कटींग करून ती वयली बी झाड मारून सगळी रस्तो निवळ दवरपा, क्लियर करपा आसलो. कित्याक त्या वॉल्ताचेर जूप करून भायर रावता कोण वयता आसतना, सावड्डे वयता आसतना भितर रावन वयता तेन्ना तो एक्सिडंट जाता. तेका तो मातशें ते वॉल्स आहा ते मातशें कटींग करून काडूं जाल्लें. हे काँग्रेस पक्षा कडेन मागता ते मातशें तेंच्यान जाता जाल्यार ते कट करून उडयचें, आनी नाल्यार आमगे जो आमगे गव्हर्मेंट चलयता त्या गव्हर्मेंटान तरी मातशें लक्ष दिवचें आनी तो मातशें कटींग करून उडयचें. आनी कितें जालें सगळें निवळ करता. हे पडपा स्टेजीर आहा, हे म्हाका दिसता आनी थोडे दिसांनी पडटलें. हांगा हो रस्तो सगळो ब्लॉक जातलो. ही परिस्थिती आहा पळय हांगा सारकें. हांगा कॅमेरा दाखया हे फातर हातायला वचून पडटा. तेजेर बुशीस आसता आमी एटलिस्ट कट पूण केल्या, कित्याक मुखाले टना पूण यो वच करता तांकां लोकांक दिश्टी पडटलें. हे पळय पडपा स्टेजीर आहा, हेजेर कोण लक्ष दिना पळय. मातशें सिरियस मातशें व्हिडिओ काडायचे आनी बुशीस मारपाक चान्स कित्याक ते कॉलेज सामान स्टेजीर आहा. आमकां चान्सीस आनी हे कटींग केलें जाल्यार हें वचत जावन आहा तो डेंजरस स्टेप काडलो. म्हाका आनी हेजेर मातशें लक्ष दिवपाक जाय PWD.